सर आज धाबाच्यान कॅम्पेनिंग चालू आसा. धाबाच्या लोकांचा प्रतिसाद कसा आसा आणि धाबाचे लोक कोण न्यू लोक कोण तुमच्या वांगडा परत भोवपाक लागल्या अशी एक घसपराक एक न्यूज चालली आसा. हाजेर कशी किती सिद्ध आसा? आज आम्ही विलेज पंचायत धाबाळ वागवणच्यान आम्ही देवस्थानाक नाल धरून सकाळी 9 वरांचेर आम्ही स्टार्ट केले आणि वागवण वाड वागवणच्यान आम्ही पुढे धाबाळी पावले आणि धाबाळच्यान आता आम्ही सगळो जो धाबाळ किल्लपाल पंचायतीचे 9 वार्ड जे आसा ते 9 वार्डाक आम्ही डोर टू डोर घेतले. डोर टू डोर आमचे जे सिंबल आसा ट्रक आणि हांव जो आसा इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट हे लोकांकडे आम्ही पावयतले. पूण आम्ही जेव्हा लोकांकडे वेता खास करून हांव वागवण पळयले सगळ्यांनी म्हाका असो प्रतिसाद दिलो आमकां खबर आसा आणि तुझेर किती झालं तेही खबर आसा. ह्या खातीर तुका आम्ही 5 वर्सां निवडून दिले असे आमकां आमचे ग्रामस्थ ते सांगपाक लागले. ते पळोवन खरंच बरं दिसले की धाबाळ पंचायतीरीक जे आमचे रमाकांत बाब जसे काम करता आमचे सरपंच शकुंतला गांवकर जसे काम करता आमचे तुळशीदास बाब काम करता बाली बाब काम करता आमची एक्स सरपंच सुकांती गांवकर जसे काम करता आणि धाबाळचे सगळे आमचे एडिशनल हांव नाव घेतात. पूण कितें आहा हे जे निर्णय जो हांवें घेतला तो सगळ्यांक विचारून निर्णय घेतला. सगळे विचारून जो निर्णय अपक्ष वचपाचें जेन्ना म्हाजी तिकेट डिनाय जाली तेन्ना हांवें अपक्ष म्हणून वचपाचें निर्णय घेतलो. सगळ्यां कडेन हांवें कॉन्टेक्ट केले तेन्ना सगळ्यांनी म्हाका एकमतान सांगलें तूं कांय भिवं नाका तूं फुडें चल तुजो विश्वासघात जावचो ना तेणी करूं आमच्या मतदारसंघातल्यान जावचो ना. तुवें जे फाटले 5 वर्सांक जशें तूं सगळ्यांक घेवन एकट्या घेवन फुडें गेला तशें करून आमी तुका फुडलीं 5 वर्सां दितले. त्या प्रमाणे आमी धाबाळ पंचायती आयदानी सात उरलेल्यो 5 पंचायती म्हणजे टोटल 7 पंचायती आमी 12 दिसां भितर म्हणजे 1 तारखेच्या 12 तारीख म्हटल्यार आमी प्रत्येकाच्या घरा कडेन पावतले. कोपरा मिटींग घेतले आनी आमी 100% ह्या मतदारसंघातल्यान निवडून येतले. सर खूब जाण म्हणटाले कितें तुमगे खूब जाण दुखले आहात अशें म्हणून आणि आता तुमच्या वांगडा परत आसा अशें म्हणटा म्हणजे कितें अशें म्हणपाक जाता तुमचे दुखलेले खरेंच? कोण आमचे वाटेन कोण दुखलो ना त्यांच्या वाटेन दुखल्या. पहिली दूख आसुल्ली भाजपा कडेन दूख आसुल्ली पूण ती उक्ती करनासुरले. कित्याक उक्ती करनासुरले ते म्हणटाले आमी हे करतले जॉब दितले हे करतले ते करतले. आज जी दूख आसा ती दूख म्हाजी तरी गेल्ली आहा आणि माझे जे सगळे प्रमुख कार्यकर्ते आणि कार्यकर्ते जसं म्हाका आतां सांगलो मरे जेन्ना हांवें अपक्ष म्हणून जेणी म्हाजी तिकेट डिनाय केली तेन्ना हांवें फोन करतरी म्हाका प्रतिसाद दिलो तूं फुडें सर आमी आसा. आणि त्या प्रमाणे 1 तारखेच्यान सांगलेलं म्हाका रमाकांतान सांगलें 1 तारखेच्यान तूं पळय जो विशय जो आसा हळूहळू हळूहळू हळू सुट्टलो. आणि म्हाका डेफिनेटली खात्री आसा हांव कोणाचेर स्टेटमेंट कित्याक करना स्टेटमेंट करपाचो प्रश्नूच येवपाना म्हाजेर. फुडल्या 7 तारखे म्हटल्यार सगळो विशय जो आसा सातवी पंचायतीचे तुमचे मुखार जे फाटले 5 वर्सां जे आमी जो आमी युनायटेड रावले ते परत आमी युनायटेड रावतले आणि हो मतदारसंघ डेव्हलपमेंटाक आणि एम्प्लॉयमेंटाक खंयच कमी पडपाक आमी दिवचे ना आणि माझेर सगळ्यांचो विश्वास आसा आणि म्हाका सगळ्यांचेर विश्वास आसा. प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट गेल्लो काही जण भायरसर येले आता तुम्ही म्हणता किती जण येता म्हणता भीतर हय सो तांकां किती सांगपाक सोदता जे कोण भायर सावर्डे प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट हो आमी 16 स्थापन केलो आणि 16 सावर्डे प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट स्थापन करता असताना आमचो प्रमुख आसुल्लो संतोष गांवकर आणि सगळी संकल्पना असलेली आमची रमाकांत गांवकर आणि ही संकल्पना कशी असली हो प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट घेऊन फुडें वचपाचे. आम्ही हो प्रोग्रेसिव्ह फ्रंट जेव्हा 16 स्थापन केलो त्यांना खंयच्याच पक्षाची उमेदवारी आम्ही मागुनासली. मागीर जसे जसे म्हणजे आमकां जाय डेव्हलपमेंट आणि एम्प्लॉयमेंट आमचो मतदारसंघ डेव्हलप जावपाक जाय विविध सुविधा जी येवपाक जाय. मायनिंगाचे आम्ही त्रासां पडल्या ते मायनिंग रिस्टार्ट करून ट्रकवाल्याक आणि कामगार घाल्या म्हणजे प्रोटेक्शन दिवपाक जाय. आता खास करून एक सांगतो म्हटल्यार 17-18 जेन्ना ट्रक असोसिएशन आमचे सावड्डेचे साऊथ गोवाचे म्हाजे कडेन आयले ट्रकाचो रेट जो आसा पर टन पर किलोमिटर वाडोवपाक जाय. आमी तशी मागणी आसा सरकारा कडल्यान मध्यस्थी करून
मायनंदराकडे पर टन पर किलोमीटर 2 रुपये आम्ही वाढले. हेजे फुडे हांव सांगू सोदता, जसे ट्रक ओनर सांगताले तसो पर टन पर किलोमीटर ट्रकांचो रेट वाढतलो. हांव म्हणना एक 10 रुपया 8 रुपया तशें म्हणना, जे कितें आसा म्हारगाय जशी वाडल्या, आयज ट्रकांचो रेट खबर आसा डबल जाल्लो आसा, डिझल वाडले सगळें त्या प्रमाणे. आज डिझल कितें करता ते ट्रान्सपोर्ट करता आसतना पयलींचो डिझल रेट दवरता 52 54 कितें दवरता, आनी बाकीचे ते तशें जायना. ते बाकीची सगळीं जे वर्कआउट करून जी जे रेट्स वाडलेले आसा ते वर्कआउट करून फुडलो जेन्ना हांव निवडून येतलो डंप पॉलिसी स्टार्ट जावपाची आसा. आनी तुगेले ही ऑप्शनाचो मटेरियल खूब आसा. आनी री मायनींग रिस्टार्ट जे गोवा मायनींग कॉर्पोरेशन करून आमी सपोर्ट करतले मायनींग स्टार्ट करपाक. आनी ट्रक ओनर्स आनी वर्कर्स हांकां आमी पयलीं प्रोटेक्शन दितले. आनी खास करून सेजागोवा कोळ्ळेचो विशय जो आसा, खरेंच तेंचें देव बरें करूं म्हणटा सेजागोवा वेदांताचे, कित्याक तेणी खंयच्याय कामगाराक टर्मिनेट केलें ना. आनी म्हाका उतर दिलें तेणी 17 साकून आमी केन्ना टर्मिनेट करना करपाना, आमकां तुमी मदत करा सरकार वाटेन. तेन्ना पयर सुद्दां तेणी म्हाका एक प्रपोजल दिल्लें सेजागोवा वेदांतान, हांवें कॅबिनेटाक घालून जो वॉशिंग प्लांट आसा तेंचो, स्क्रिनींग प्लांट आसा, क्रॅशींग प्लांट आसा, ती जमीन जी आसा ती लिजार तेंकां दिवची आनी लिजार ते रँट दितले. जेन्ना मायनींग कॉर्पोरेशन जातलें आनी ही सेजागोवा कोळ्ळी मायन ऑप्शन जातलें तेन्ना ते सोडटले. ते टायम म्हटल्यार ते वर्कराक कोणाक टर्मिनेट करचें ना, तेणी उतर दिलें. आनी हांवूय तेंकां उतर दिता सेजागोवा वेदांता कंपनी, हांव निवडून येतरे तुमचेर असो प्रस्न येवचो ना त्या वर्कराक आनी टर्मिनेट न्ही, तेंचो पगार वाडोवपाचे प्रस्न हें येतले. अशें आमी काम करताले सेजागोवा खातीर. आनी खरेंच तेंचे देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तेणी वर्करांक टर्मिनेट केलें ना म्हणून आयज आमी आनंदान भोंवता. आयज आमी प्रत्येक कडेन वयतरे व्हडलोसो जॉबाचो विशय येना, थंय समज तेणी टर्मिनेट केल्ले जाल्यार आमचेर आज कठीण परिस्थिती, आमी भोंवपाक शकनासले. तेन्ना सगळे विशय जे आसा ते आमी फुडें सोडटले, सोडटलेच म्हणून हो विश्वास. रमाकांत बाब, सरपंच बाब, सगळीं आमचे कुळेची तरी मॅडम खुशी आमी खरेंच खरेंच तेंचे हांव अभिनंदन करता. चडशे तेवढे कुळेच्यान मातशे, पूण तरी सुद्दां तिणी धीर धरून दिनबाब मातसो सायडीक येतलो. आमचे डेप्युटी सरपंच साकोड्डा पंचायतीचे नेहा कालेकर, म्हणजे कुळे पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच, मोले पंचायतीचे डेप्युटी सरपंच, आनी तशेंच आमचे कडेन सगळे आसा. आमचे कडेन हांव सगळे आमचे बरोबर आसा. 7 तारीख म्हटल्यार आमची जी युनिटी 17 साकून 21 म्हटल्यार आसली ती परतून युनिटी आमची आसतली आनी आसा. म्हणजे आमकां सोदची पडची ना, आमचे कडेन आसा ते थोडे थोडे करून आमी एकठांय. 2017 हिस्ट्री जाली ती 22 करून दाखयली. हा 2000 आतां सारको येयलो. 2017 जशें घडलेले तेच आमी 2022 रिजल्ट हाडून दाखयतले. ते सुद्दां म्हाज्या सगळ्या मतदारसंघाच्या कार्यकर्ते ग्रामस्थ आनी भाव भयणी हेंचे खातीर हांव येवं. सर तुमी दिसना, तुमी जेन्ना बीजेपीन तिकेट दुसऱ्या दिली जाल्यार अमित शहा बसून येवन डोर टू डोर कॅम्पेन करपाक पडलें म्हणून, एक चुकीची गजाल दिसना कित्याक एक सेंट्रल मिनिस्टर असो डोर टू डोर भोंवपाक लागलो म्हणून एक वीक पॉयंट असो जालो असो दिसना तुमकां? सावड्डे मतदारसंघ धारबर्डे तालुका हो गोल्डन मतदारसंघ. ह्या मतदारसंघाक मिनाच्यो खणी आसा आनी ह्यो खणींतल्यान जे मीन काडटा लो ग्रेडीचे 52 50 54 अशे कितें ग्रेड येता. आतां लो ग्रेड म्हटल्यार 52 मायनस ही लो ग्रेड जाली. ही जेन्ना एक्सपोर्ट जावन फॉरेन कंट्रीक येता थंय त्या मिनांतल्यान गोल्ड भायर सरता, हय कितें तरी पर्संटेज गोल्ड आसा. आनी आमचे मतदारसंघ गोल्ड कित्याक म्हणटा, आमचो मतदारसंघ एज्युकेशन हब जावपाचें आसा. आमच्या मतदारसंघात संजीवनी फॅक्टरी आसा, आमच्या मतदारसंघात वायल्ड लायफ सेंच्युरी आसा, आमच्या मतदारसंघात चडान चड प्रॉपर्टी फॉरेस्टाची आसा, आमच्या मतदारसंघात चडान चड मायनींग आसा. म्हणून म्हाजो मतदारसंघ गोल आनी लोक जे आसा ते सामके भांगराळ मनाचे, केन्नाच हांगसर टिका जायना. बाकीच्या मतदारसंघाक पळया रोखडीच टिका जाता, आमच्या मतदारसंघाक कोणाचेर कोण टिका करना. आतां हांव सुद्दां म्हाजे कितलेशेच पक्षाचे हातूंत रावले, हांव कोणाचेर कांय उलोवना आनी उलोवचोय ना आनी हांव उलोवपाचेंय ना. ते आमचेच इलेक्शन जालें, वोटींग जालें, तुगेले रिजल्ट आयलो, आमी तेंचेर रिवेंज सुद्दां घेवची ना. ते आमचे हेतूरूच ना, डिक्शनरीकूच ना. आतां ते रिवेंज घेवपाक लागल्या कोणाचे नांव घेवन कितलेशे जाले. बाबा आतांच घेवपाक लागले, निवडून येवचे पयलींच
पुलीस दार फोन करू पुलीस धाडटा आणखी धाडटा तर आम्ही आणि उलयना पण सुडाचे राजकारण करता म्हणटा ना ना अरे खूप स्टार्ट झाले आम्ही आम्ही करणार आम्ही करणार आम्ही केलं ना 17 साकून 22 म्हटल्यावर 21 म्हटल्यावर जे हा मंत्री म्हणून 19 साकून 21 म्हटल्यावर काम करता असताना अख्ख्या गोंयभर हांवें केन्नाच कोणाकच त्रास केलो ना त्रास करप हे आमचे हितूरच ना आणि माझे समर्थन जे असा ते असे त्रास कर म्हणून सांगना बरे कर ते तू घेऊन बसणार किती समज काही गोष्टी ज्या असा उघड करच्यो पडतात रमाकांत बाब तुम्ही निवडणूक लढवपाचे असले आणि आज तुम्ही दीपक पासकराक सपोर्ट करपाक फुडें सरलेले असा असे कसे झाले परिवर्तन परिवर्तन जावपाक म्हणल्यार तुमकां हांवें पयलींच म्हणलेलें बायटी फाटले फाट बायटी सुद्दां म्हणलेलें की सद्या आतां सिच्युएशन आसा पेंडेमीक सिच्युएशन आसा आनी ह्या हितून सगळें तुमकां खबर आसा की भोंवपाक जावं बाकी कडेन सगळें दुसरे कडेन हें आसा आनी खंयच्यो पार्टी ज्यो आसा त्यो बीन एट प्रेजंट स्थीर ना खंय खंयची पार्टी खंय वतली कितें करतली खंय तें सिच्युएशन ना आनी ह्या वेळाचेर आमी जर कोण आमगेले आसा पयलींचो जो आमचो आसा आनी म्हाका दिसता की ताका खंयच्याय पार्टी कडल्यान तेजेर मातसो अन्याय जालो दिसता कित्याक तिकेट दिता आसतना सुद्दां आमकां अशें विश्वासांत घेवना जावं मंडळ कमिटी जावं बाकीच्यो ज्यो बूथ कमिटी जावं आसा तिकेट दिता आसतना विश्वासांत घेवन अशें काम केलें ना तुमी आतां पळयलां हांगात न्ही पणजे पणजे सुद्दां परिस्थिती उत्पला कडेन कशी जाली ती तुमी पळयल्ली आसा आनी जो कॅन्डिडेट फाटले फाट MGP आसलेलो आनी आमी पर्रीकारा त्या टायमार सांगलेलें की आमकां कॅन्डिडेट बदल कर म्हणून आनी आमकां त्या टायमार बदल करुना म्हणून आमी ताका दिपक भाईक MGPचेर निवडून हाडलो MGPचेर निवडून हाडून आमदार गोवोरमेंटाक फाटिंबो दिलो आनी फाटिंबो दिले उपरांत गोवोरमेंटान ताका 2.5 वर्सां ताजे कडल्यान काम करून घेतलें आनी ताका तेंचे म्हणण्या प्रमाणे आपल्याक एश्युअर केल्लें म्हणटाले ते की आपल्याक परत टिकेट दितली जेन्ना मिनिस्टर आसा तेजे अपेक्षा आसता की आपूण फुडें आनी 1-5 वर्स करतलो प्रत्येकाचे आसता पूण म्हाका दिसता ह्या 2.5 वर्सां भितर ताणें खूब काम केलां पुणून लास्ट पर्यंत जेन्ना टिकेट डिक्लेर जावची पयलीं सुद्दां ताका म्हाका दिसता तांकां कळोवना की बाबा कॉम्पिटिशन आसा जावं तूं तें काम करूं नाका थोडे दीस राव जावं आमी डिस्कस करता अशें कांय तेजे कडेन म्हाका दिसता येवना आनी लास्ट पर्यंत तेणी सावड्डे जेन्ना प्रचार चालू केलो पक्षातर्फे भारतीय जनता पक्षातर्फे साकोड्ड्या तो लाय भोंवलो सगळ्याक शाल घालून लोकांक पक्षाचोच प्रचार केलो आनी अकस्मात ताका एका राती भितर टक्क करून काडून उडयलो जो म्हाका दिसता ताजेर खंय तरी अन्याय जाला आनी ह्या अन्यायाच्या हाका लागून हांवें तांकां एक उतर दिलें की बाबा तुजेर खरेंच अन्याय जाला अन्याय तुजे जाता बराबर आमच्या कार्यकर्त्याचेर अन्याय जाला कारण कितें आमी तांकां पाटेमदीं निवडून हाडलो आमी थोडीं कामां करून घेतलीं पूण आमकां कितें जालां की ना थोडे एम्प्लॉयमेंटाचो जो प्रॉब्लेम आसा आतां सांगलें की एम्प्लॉयमेंटाचो प्रॉब्लेम आतां खूब सतयतालो पुणून हो एम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम आतां हो एकूच कडेन ना अख्खे गोंयभर आसा प्रत्येक जे आमदार आसा ते आमदारा कडेन हो प्रॉब्लेम आसा आमकां दिसता की हांगात तर जावना अशें ना कित्याक जे जॉब आसले गोवोरमेंटान काडलेले ते जॉब लास्ट 3 म्हयन्या भितर काडले आनी 5,000 जॉब दिता म्हणपाक गोवोरमेंटा कडेन 2.5 वर्सां आसलेलीं टप्प्या टप्प्यान जर थोडे थोडे जॉब काडलेले जाल्यार ते सगळे आमच्या कार्यकर्त्यां पर्यंत पावतातले आनी लोकांक आमी खंय तरी कन्विन्स करपाक शकताले पूण 3 म्हयन्यां भितर तुमी जे जॉब हाडले आनी एडवर्टायज केले थोडे एडवर्टायजान नियुक्ती पत्र दिलीं दिवपाचो प्रयत्न केलो थोडी दिलीं थोडे कोर्टान पावले हें करपाक नासले कित्याक गोवोरमेंट दोनी कडेन गोवोरमेंट आसा सेंटरां हांगा आसा पूण ते पद्दतीन लोकां कडेन आमगे जर करपाक पावपाचले गोवोरमेंटाच्या पावूं येताले पूण तोय पावले ना म्हणून खंय तरी आमकां मातशें दुखता आनी लोकांक कन्विन्स करपाक पूण डॅवलॉपमेंटा बाबतींत तर कांय जालना हांव म्हाजेच वार्डांत सांगता एग्जाम्पल म्हाज्या वार्डांत हे सगळे जे रोड आसा ते रोड चकाचक म्हणजे सगळे ऑलरेडी टेंडर जावन वर्क ऑर्डर सुद्दां दिल्ली आसा आनी जवळ जवळ म्हाज्या वार्डांत न्ही दोनी हांवें जवळ जवळ 7.5 ते 8 कोटीची कामां केल्लीं आसा आनी जो अत्यंत जो उदकाचो जो विशय आसलेलो हे हेटी शुद्ध उदकाचो तुमकां खबर आसा तो प्रश्न आयज तेणी मार्गार लायल्लो आसा आमच्या पंचायतीचे आनी जे विशय जे आसा पंचायतीचे आमी तेजे कडेन पावयल्ले ते सगळे तेणीन मॅक्झिमम डॅवलॉपमेंटा बाबतींत तर जाल्लें आसा आनी तुमकां खबर आसा एकूच जें काम आसा 5 वर्सां तें कंटिन्यू गोवोरमेंटा प्रोसेस आसा एकूच बराबर दिसना हे आनी 6 म्हयन्या भितर म्हाका दिसता जे बाकीचे जे विशय उरल्या
ते ह्या वाटारांतले कंप्लीट जातले पंचायतीचे अशें म्हाका अशें आसा. कित्याक बांडोळ सायडा ती सद्या आतां चकचकीत जाल्ली आसा आनी ऑलरेडी काम आसा. मे जून म्हणल्यार हें सगळें काम कंप्लीट जातलें अशें म्हाका अशें आसा. आनी ह्या हेजे प्रमाणे हांवें आमचे जे आदले मिनिस्टर आसले तांकां सांगलां की बाबा हीं 5 वर्सां हांव तुज्या वांगडा रावतां आनी आमी जो विकास आसा जी उरलेली तुगे जी खंय कामां आसा पायपलायनी आसा ती सगळी पूर्ण करुया आनी फुडें मागीर लोकां डिसिजन घेवन कितें करपा तें. आनी ह्या अशा पोटी तेंचे कडेन हांवें म्हाजे आनी कांय तेंचे कडेन अपेक्षा ना. म्हाजे फक्त अपेक्षा आसा लोक सुखी जनता सुखी आमी सुखी. आमी जे भोंवता ते आनी कसलेच हेका लागून भोंवना. आमी जे भोंवता ते लोकांचे कार्य करपाक लागून भोंवता लोकांची उदरगत घेवपाक लागून भोंवता लोकांची सर्वीस जावं जॉबा लागून भोंवता इतलीच आमची अशी पोटी. आनी मिनिस्टर सुद्दां हांवें क्लियर कट सांगला फाटले पाट जर खंय इकडे तिकडे जाताले तशें जावचें ना. हे पावटी जे कितें आसा ते प्लॅन वर्क करून सिस्टमॅटीक वर्क करून बाबा लोकांक जे आमचे प्रमुख कार्यकर्ते आसा ते सगळे कार्यकर्त्यांक विश्वासांत घेवन आतां जे कोण भोंवता तांकां विश्वासांत घेवन नोटेट करून लिस्ट करून त्या मनशा कडेन सर्वीस आयली कितें येयली जर ताका प्रायोरिटी घेवन ते पद्दतीन तुवें तें काम करचें पडटलें. आनी त्याच उतराचेर हांवें तांकां आयज म्हागेलो पूर्ण जे जो लोक आसा तांचो सपोर्ट दिलो. आयज पळय तुमी पंचायती जो 5 पंच आमचे वांगडा आसा सगळे पंचायत्यांच्या फाटल्यान उबी रावल्ले आसा आनी विकासा कडेन तर म्हाका दिसता खंयच कमी पडना. तुमी मुद्दम पळया काले सारके जो वाठार आसा कितले वर्सां वंचीत आसल्या थंय सुद्दां वरवीस जाल्लें आसा. रोड जे आसा ते वायडनींग जाल्ल्या म्हणजे तांचे कडेन जे PWD खातें आसा तो म्हाका दिसता कमी पडना. कित्याक तुमकां खबर आसतली प्रत्येक पंच जावं सरपंचाक खबर आसतली काले सारके कुळे सारके जाग्याचेर सुद्दां जो 70 ते 80 कोटीची कामां जाल्यात. आम्या दुर्ले प्रामुख्यान आम्या दुर्ले जो पूल आसा तो कंप्लीट जाल्लो आसा ऑलरेडी. आतां म्हाका दिसता 1 म्हयने भितर जातले हो जिवनाचो अत्यंत म्हणजे लोकांचो विशय जे कनेक्टेड आसा धर्मांडा पंचायत आनी ही पंचायत ह्या दोनी कनेक्टेड पूल जाल्ल्या कारणान जो पावसान लोक व्हड्यान वयतालो तो विशय आयज मिटलेलो आसा. आनी रस्तो सगळो जो दुर्लोय आसा तो ऑटोमिक्स केला. म्हाका दिसता आमी दुर्लोय म्हणजे धारबांदोडा पंचायत सुद्दां ती सायड आनी ही सायड सगळी दिपक भाई ज्या आमच्या उतराचेर रावतली आमी आसा थंय रावतले. आनी दिपक भाईन सांगलां की 7 तारीख ते 8 तारीख म्हळ्यार पळया जे जे लोक जे आमचे म्हणजे आमी कितें म्हणना ते वचना म्हणना थोडे लोक मातशे कित्याक धसकेता आमी डायरेक्ट आमी लायव्ह येता थोडे लोक मातशे फाटीं फुडें येता कोण येता कोण ना कोण कोणा वांगडा आसा हें पळोवन निरीक्षण करून मागीर भायर सरता. 7 ते 8 तारीख म्हळ्यार पळया ही जनता सगळी जी आसा दिपक भाईच्या फाटल्यान रावतली आनी निश्चितच इंडिपेंडंट परत आमी ताका विधानसभेत धाडटले आनी जी जी कामां जी आसा ती आमी तेजे हाती कडल्यान करून घेतले. हांव ह्या आमच्या वटेन उतर रमाकांत बाब आतां तुमी दावा पंचायतीचे पंच आसा आनी तुमी म्हटले की 7-8 कोटीची कामां जाल्ली आसा जेन्ना दिपक पावसकर मिनिस्टर आसलो कसो सहकार्य केलो. कित्याक मुख्यमंत्री आरोप करता की पंचांनी सरपंचांनी कामां केल्ली आसा मिनिस्टरान कांयच काम करूं ना. तुमकां कशें सहकार्य मेळिल्लें आसा पळय कशें आसा आमी पंच पंचेले म्हणटरे आमी जे ठराव जे घेता ते ठरावावर निश्चितच आमी जे आमदार आसा ताका प्रायोरिटी घेवन मिनिस्टरा पर्यंत पावयता. आनी मिनिस्टर जाल्ले कारणान ते सगळे कडेन लक्ष एका बराबर दिवंक शकना. कित्याक येदो व्हडलो वाठार जवळ जवळ 48 किलोमिटर आमगेलो वाठार थंयच्यान आमी जे सावडे जर पळयले आनी तांबडे सुलो जर पळयले जाल्यार म्हाका दिसता 48 किलोमिटर जाता वाठार. आनी सबंद जर तूं जर तसो जर भवन विकास करतलो जाल्यार तो एक आमदार करूं शकना जो मिनिस्टर करूं शकना. आमी तांकां कंप्लीट सहकार्य दिवचें पडटा आनी आमी कंप्लीट पाठपुराव करतात तेन्नाच जाणा कोणीय म्हणो पंच म्हागे हें काम जावं ना तें काम जावना. आमी कामां लागून सातत्यान आमदारा कडेन वयचें पडटा. आमी फाल्यां मिनिस्टरा कडेन जर CMा कडेन सुद्दां एपॉयंटमेंट घेतलो जाल्यार आमकां डायरेक्ट CM दिवपाक फाटीं फुडें येवंक शकता. पूण जेन्ना जो लोकल MLA आसा आमदार आसा तेन्नाच आमी थंय वचून ताजे कडेन डायरेक्ट एपॉयंटमेंट उलोवंक शकता. सेम गोश्ट कामाचे बाबतींत जाता. जेका हिम्मत आसा म्हणजे जेका कोणाचें काम करपाची इच्छा आसा तो त्या आमदाराक घेवन विश्वासांत घेवन तूं काम करता. आतां 8 कोटीची बेश्टी कामां जावना म्हाकाय सहकार्य खूब दिलां आनी केन्ना तेणेन ना अशें म्हणून हो शब्द ना. आनी आमी ज्या ज्या जाग्यार मायनिंगाचो जो जेन्ना सुद्दां विशय म्हणटा कोण म्हणटा की आमी मायनींग अशें केलें तशें केलें आमी आयज न्ही आमी 2012 पर्यंत सुद्दां रेटी लागून आमी खूब काम केल्लें आसा. आनी तुमकां खबर आसा सातत्यान वडा कडेन आनी खंय आमी मायनिंगाचें एज्युकेशन खूब केल्लें आसा आनी ते बाबतीन मायनिंगा बाबतीन आमकां अनुभव भरपूर आसा. पुणून दिपक भाई आमी तर तेन्ना आमकां कोण खंयचीच पार्टी जावं कोण आमचे कडेन येना आमदार आमकां तेन्ना सुद्दां फाटले 2012 ते 2017 सुद्दां आमकां आमदारान तशें सहकार्य करूं ना मायनिंगा लागून. कित्याक तुमकां खबर आसा 11.5 रेट आसली 11.27 रुपये रेट आसली 2012 पयली 2012
ती रेट आमकां फाटले जे आमदार आसा तिणीन रेट आमकां ती 8.5 रुपयाक हांगा दिवपाक चालू केली 2014 आनी 2014 रुपयांनी लोकांनी काम कशें करचें म्हणून परत एक एज्युटेशन जालें आनी आमी पूर्ण सहकार्यान ह्या लोकांच्या सगळ्या ट्रक ओनरांक विश्वासांत घेवन आमी ती परत त्या टायमार 10:30 पर्यंत करून घेतली एज्युटेशन करून आनी तेजे उपरांत आमी आमदारा कडेन पयलींच सांगलेलें की आमची रेट जी आसा ती आमकां परत आसा ते पद्दतीन वाडोवन दिवची पडटली मग ते पद्दतीन म्हणजे तेणी जे जे जाग्यार सेजागोवा जावं बाकीचे सगळे सावडे मतदारसंघाचेर जेन्ना एज्युटेशन जाता रेटी लागून तेन्ना दिपक भाई आमी जेन्ना रस्त्यार उबे रावले म्हणटा तो येवन आमच्या वांगडा उबो रावतालो कोणाकूच अरेस्ट जावं खंय कोणाची धमकी जावं कोणाक भियोना आनी कोणी आमदार जाल्यार ऑफिसां वचून रावतालो तो आमच्या बराबर दिसभर जाय दिसभर रस्त्यार रावला ते हे मायनिंगाक सगळ्या लोकांक ट्रक ओनरांक खबर आसा आनी 2000 ही 14 रुपया रेट जाली तेन्ना सुद्दां 18-20 रुपया रेट मागताले पुणून आमी दिपक आमी आमदाराक सुचीत केलें की ह्या सिच्युएशनाचेर डिझला पुरचे एक आनी 2 रुपये वाडोवन आमी हे तापोवचे परस हांगा कितें तरी थोडे तरी लोकां पळोवन वेवस्थीत काम चालू करुया आनी फुडली मागणी आहा तें वेवस्थीत जातरी मागीर फुडें कितें आहा तें करून घेवया अशें आस्वानपणी तेणी आमकां 14 रुपया रेट करून दिली म्हणजे आमदाराचे पूर्ण सहकार्य पूर्ण सहकार्य आमकां पूर्ण सहकार्य आसा भारतीय लास्ट इलेक्शनाक तुमी हांगा आघाडी दिल्ली एमजीची टिकेटीचे दिपक भाई तशेंच ह्याय इलेक्शनाक ह्या पंचायतींतल्यान कितली आघाडी वयतली मताची पळय हांव कशें आसा आघाडी हे लोकांनी दिवप आसता आमी काम केलां 5 वर्सां आनी प्रत्येक वार्डाक लोकांची समस्या आमकां खबर आसा आतां तुमी पळयलां दाबाळेन समजा हांगा भोंवता आसतना मिनिस्टराक आतां कळ्ळें की बाबा खंय खंय कितें कितें थोड्यो थोड्यो गोश्टी आसा तांच्या कानार पडल्या पुणून जे पळय आमगे वोटर आसा ते केन्नाच आमकां डिनायड करना म्हाज्या विश्वासाचेर आजून पर्यंत लोक चलता आनी जें काम आसा तें काम जर वेवस्थीत केली जाल्यार लोकांक कळटा आमी पटोवन दिवपाक जाय लोकांक आनी आतां कितें जालां लोकांक पटोवन दितले म्हळ्यार जाहीर सभा बीन मातशें कमी घेवचें पडटा आनी पेंडेमिका लागून प्रॉब्लेम जाता पुणून आमी ह्या गांवाचे प्रतिनिधित्व करता म्हणटा ह्या लोकांक वोटरांक सांगपाचें आमचें काम आसा आनी लोक वोटर सगळे कन्विन्स जातले अशें म्हाका तरी गॅरंटी आसा पूण तुका हांव लीड येन्ना सांगना जशे जशे दीस वयतले ते तुमकां हांवें पयलीं सांग जशे जशे दीस वयतले तशे वाडत वयतले लास्ट टायम हांवें सांगलेले 800 मतांची लीड मेळटली म्हणून 770 मतांची लीड मेळ्ळी त्या टायमार 30 मतां फाटीं फुडें हाडलेली पूण तरी आसतना कितें आसा तुमकां खबर आसा सगळें इकडे तिकडे बेचैन जाल्लें कोण खंय आसा तो कांय सिच्युएशन कळना पूण 7 दिसां भितर कळटलें पूण म्हाजे हिसपान मॅक्सिमम वोट आसा ती दिवप पळोवपाक पडटले तुमी निर्धार केला भाजपाक घरा धाडपाक भाजपाक घरा धाडपाचो निर्धार केला जर विश्वासांत येना कार्यकर्त्यांक आनी आनी कितें उरलां कार्यकर्त्यांक खंय विश्वासांत घेतला कोणी घेतला खंयच्याय मनशान घेतले ते म्हाका सांग फक्त तिकेटी वेळार आनी कोण तरी वयता तिकेट घेता येता जाल्यार अशेंच जातलें मागीर जनते आमी कोणा कडेन मागतले मतदारसंघा भितर भारतीय जनता पार्टीचे मेन पोर्टफोलिओ एक विनय भाई कडेन आसा टिकेट म्हणटी गणेशाक आसा आनी दुसरी ZP आसा सुवर्णा सो तुमचो ताजेर इफेक्ट जातलो काय तांचो तुमचेर इफेक्ट जातलो कशें आसा पळय हांव म्हणना ते हाय लेवलाचे प्रत्येक मनीस आपल्या लेवलाचे काम करता आमी सगळे लेवलाचे आमच्या लेवलाचे काम करता पूण जनतेन ठरोवपाक जाय की सगळे लेवलाचे वयल्या लेवलाचे आमी कोणा फाटल्यान रावप कोणा फाटल्यान रावप ताका लागून हांवें सदांच म्हणटा जनता सुप्रीम आमी सुप्रीम न्हू आमी काम केलें म्हणून आमी ढोल पेटयले म्हणून व्हडले न्ही आयज जनतेन ठरोवपाक जाय कोण कोणाक मत मारपा ते पद्दतीन जनता ठरयतली आनी मारतली आमी खंय आहा ते जनतेक खबर आसा सावडी घेवपा जाय ना रे आसूं रे कांय ना उलय रे आयज संदीप बाबा डोर टू डोर दाबाळी प्रचार चालू केल्लो आसा आनी तशेंच तुमी एक फ्रंट तयार केलो 2017 ते कांय स्प्लीट जाल्ले ते आयज तुमचे बरोबर बॅक इन फॉर्म आयिल्ले आसा सो हाजेर तुमी लोकांक सांगपाक सोदता कुडचे सावड्डे आमी 2016 सावड्डे प्रोग्रेसीव फ्रंट तयार केल्लो कित्याक त्या टायमा वयले त्या टायमार आमकां दिसतालो सावड्डेचो विकास हो जायना खंय तरी खडटात आनी उरता तो विकास आमी करतले आमचो फ्रंट करतले आमचो भितरलो एक लिडर मुखार काडून आमी सावड्डेचो डॅवलॉपमेंट म्हणात एम्प्लॉयमेंटाचो विशय म्हणा जाल्यार बाकीचे विशय जे आमकां युथाक दिसताले फॉर एग्जाम्पल म्हाका दिसताले जाल्यार बाकीच्या युथाक दिसताले बाकीच्या पंचाक दिसताले ते खंय तरी जावचे करचे म्हणून आमी एक लीड
तिकीट घेतिल्लें आसा त्या टायमार आमी दिपक पावसकाराक बरें मतांनी निवडून हाडिल्लो तेतूंत सगळे कार्यकर्ते आशिल्ले मदींच दिपक पावसकार एमपी त्या टायमार आमी एमपी तिकेट निवडून आयले मागीर दिपक पावसकार डॅवलॉपमेंट आनी एम्प्लॉयमेंटाच्या विशयाचेर बीजेपी सरकाराक तेका दिलो आनी पीडब्ल्यूडी मिनिस्ट्री घेतली तातूंतल्यान डॅवलॉपमेंटाचो विशय म्हाका दिसता आज धावड्यान आमी ऑलमोस्ट 80% कंप्लीट केल्ले आसा जे जे आमी विचार आमच्या मनाक आशिल्ले कालेचो ओवरब्रीज म्हणून कितले वर्साचो विशय आशिल्लो म्हाजो एन एस सावड्डे टू काले वचपाचो रोड जो मायनी वयल्यान वतालो खंय तरी दुखताले आमकां पावसाक वचपाक मेळ म्हणून तो विशय सॉल्व करून घेतलो अशे सगळे डॅवलॉपमेंटाचे विशय त्या टायमार सॉल्व जाल्ले आसा ह्या 5 वर्सां भितर फक्त एम्प्लॉयमेंटाचो विशय लास्ट टायमार गव्हर्मेंटान एम्प्लॉयमेंट काडले आनी तेतूंतल्यान खंय तो अडकलो म्हाका दिसता भरपूरचे इंटरव्यू जाले पूण जॉब दिवपाक पावलना तेतूर आमचे भुरगे खंय तरी जॉबाक लावपाक आमच्या आमदारा कडल्यान गव्हर्मेंटा कडल्यान जाले ना सो हो विशय परत एकदां आमी जेन्ना बीजेपी सरकारान आमच्या आमदाराक जो मोगाळ आमदार तेणें इतलीं कामां केलीं खंयच्याच मनशाक केन्ना ना म्हणटा तर काम करून दिलें तेका जेन्ना तेणी पार्टींतल्यान काडलो आनी दुसऱ्याक कोणाक तिकेट दिली तेन्ना आमकां परत वायट दिसलो कित्याक तो आमदार पयलीं आशिल्लो भारत एक सरकार तेन्ना तो मात तो जाता म्हणून तयार केल्लो तर आज मदींच तो जाय असो जावपाक जाय सो फ्रंटाचे थोडे मदींच अकस्मात तिकेट काडटकीर कितें जाता थोड्यांक ते कळून आशिल्ले सो थोडे चल बिचल जाले पूण आतां सगळ्यांक समजलेले आसा आमचें विजन कितें आसा आमचो म्हळ्यार आमच्या सगळे सावड्डे प्रोग्रेसीव फ्रंटाचो एकूच विजन आशिल्लो एम्प्लॉयमेंट आनी सावड्डेचो डॅवलॉपमेंट विकास हो मुखार वचत जाल्यार परत आमचे भितरलो लिडर हो दिपक पावसकार जेका आमी 5 वर्सां तेका दिल्लो आनी बरें काम आमी तेजे कडेन करून घेता तेज्याच लिडरशिपी अंडर आमी परत वचपाक सोदता आनी सगळे जे प्रोग्रेसीव फ्रंटाचे मॅक्झिमम लोक परत जे ह्या विचारान म्हळ्यार एम्प्लॉयमेंट आनी डॅवलॉपमेंट सावड्डेचो व्हरपाक जाय ह्या विचारान जे मुखार गेल्ले ते सगळे परत दिपक पावसकारा अंडर आयिल्ले आसा ऑलमोस्ट आनी तातूंतल्यान आमी परत एकदां ह्या 5 वर्सां जो आमचो विचार प्रोग्रेसीव फ्रंट म्हळ्यार सावड्डेच्या जनतेचो विचार आनी सावड्डेच्या लोकांचो विचार जो आमी सगळ्यांनी मेळून सावड्डेच्या सगळे जनतेन जो केल्लो तो आमी ह्या 5 वर्सांत 100% कंप्लीट करून एक सावड्डे आमचे एक डॅवलप्ड सावड्डे आनी एक एम्प्लॉयमेंटाच्या वाठार एक शिक्रार केल्ले अशे सावड्डे जे लोकां खातीर आमी सोदताले ते करून दिवपा खातीर आमी दिपक पावसकारावर परत रावता संदीप बाब तुमी सावड्डे पंचायतीचे सरपंच सावड्डे पंचायतींतल्यान कसो सपोर्ट आसा सावड्डे पंचायतींतल्यान आमकां बरो सपोर्ट आसा कित्याक दिपक पावसकाराच्या लिडरशिपी अंडर म्हणत नाल्यार हांव सरपंच आनी बाकीच्या पंच वांगड्याच्या हेतूंतल्यान आमी बरो विकास सावड्ड्यान मेजर विशय आशिल्लो आमचो बरो डॅवलॉपमेंट बरे रस्ते आमकां आसचे बरें हे सुशोभीत सुंदरकाय आमच्या सावड्ड्यान म्हळ्यार डॅवलॉपमेंट आसचो तो आमी ह्या आमदाराच्या माध्यमांतल्यान केल्लो आसा फक्त आमचो मेजर विशय आशिल्लो जो उदक म्हळ्यार आमकां टॉनीनगर सारक्या गांवांत उदक पावनाले 24 वरां बुड्डेमार उदक पावनाले आंबे उदक तेंय आमकां जायकाच्या प्रोजेक्ट कंप्लीट करून दिपक पावसकारान कंप्लीट करून दिलो कित्याक तो फाटले म्हाका दिसता आफ्टर आमी जेन्ना लिबरेशन जालें गोंय लिबरेशन तेन्नाच्यान टँकरीचेर आमचे आंबे उदक चलताले बुड्डेमळ चलताले आज खंय तरी ते मुक्त जावपाच्या वाटेर आयला फक्त कोवीड आनी मदीं 2 वर्सां पॅन्डमिकाची गेली ताजे खातीर खंय तरी मात्सो डिले जाले पूण आजूच म्हाका सकाळीं हेजो सरपंच म्हणून कॉन्ट्रेक्टरान फोन केल्लो आपूण उदक आंबे उदक ह्या गांवांत पावयल्लें आसा गुड्डेमार ऑलरेडी पावला आंबे टॉनीनगर सारक्या गांवांत म्हाका दिसता 24 वरां 24/7 बरें उदक लोकांक दोंगराळ भागांनी सुद्दां मेळपाक लागले कित्याक पयलीं दोंगराळ भागांनी रातचे 2:00 उदक पावताले आनी लोकांक भरपूर त्रास जाता आमकांय खंय दुखताले पूण आमी हो रिक्वेस्ट आमदारा कडेन दिवन आमदारान त्या प्रायोरिटीचेर घेवन ही कामां कंप्लीट केल्लीं आसा तेन्ना हेच म्हळ्यार उदकाचो विशय जो मेजर आमकां इतली वर्सां सतायतालो तो कंप्लीट जाल्लो आसा ऑलमोस्ट आंबे उदक उदक पावला डिस्ट्रिब्युशना भितर म्हाका दिसता 2-4 भितर पावतले बिफोर म्हळ्यार वोटिंगा 14 तारीख पयली आमी हे जो आमी विचार लोकांक दिल्लो सावड्डेच्यान बाबा आमी ही कामां करतली ती आमी इलेक्शना पयली वचचे पयली कंप्लीट करून दिली आनी म्हाका दिसता फस्ट गोंयान आमदार आसतलो जेणी आपल्या मॅनिफेस्टो तयार केलो प्रोमीस लोकांक केले आनी 5 वर्सां भितर सगळीं कामां टेंडर नाल्यार खंयचे कितें रिटेंडर करून म्हाजो सावड्डेचो ग्रावंड तसो टेंडर करून तेणें ताजे 3 वर्सां कंप्लिशन केल्लो आसा असो म्हाका दिसता गोंयान कोणीच केलें नासतले कामां 100% कामां तेणें टेंडर करून आपल्या टॅन्युअरा भितर घेवन आपल्या टॅन्युअरा भितर कंप्लीट केल्ले थँक्यू